नमस्कार सगळ्यांक येवकार। आयज आमी एक खबर घेवन आयिल्ले आसा। एक फिल्मी स्टायल एपेरंटली म्हणजे एक अदमास असो लागता की एक मर्डर जाल्लो आसा आनी आमच्या फाटल्यान एक फिशींग बोट दिसता आमकां आनी ते बोटीक जाळे ना, ते बोटीक कसले इक्विपमेंट ओडपाचे जाळे ओडपाचे तेय मशीन ना आनी आयज अख्ख्या खाऱ्यावाड्याचेर एक दुख्ख पातळ्ळें आसा। कित्याक एक अदमास असो लायिल्लो जाता की हांगा जे बोटवाले आसा तातूंत भितरलो एकटो बोट ओनर, धाकटे बोटीचो बोट ओनर मंजुनाथ हरिकांत हाजो खंय एपेरंटली मर्डर जाल्लो आसा। जे हांगा सुत्रां सांगता की फाटल्यान जी बोट आसा त्या बोटीचो खंय तो पात्रांव कितलीशींच वर्सां खंय तो हांगा खाऱ्यावाड्याच्यान ऑपरेट जातालो आनी जी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की मनीस सामको बरो, सगळ्यां कडेन सोशली उलोवपी, कोणाक तापपी न्ही, ते तांचें म्हणणें एक दीस सुद्दां कोणाक माण्याचेर तापलेलो नाशिल्लो मनीस आनी बरे भशेन आपलें काम करपी मनीस। जे सद्याक इन्फॉर्मेशन आमकां हांगा सुत्रां कडच्यान येता, जे खाऱ्यावाड्याचेर जे फिश बोट ओनर आसात तांचे कडेन जे इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की मंजुनाथ हरिकांत हो जो आशिल्लो हो खंय थोडे दीस पयलीं ओरिसांतले थोडे लेबरांक घेवन तो खंय फिशिंगाक गेल्लो। थोडे लेबर त्रास जाल्ल्यान ह्या थोडे हांगचे थोडे थंयचे एकठांय करून तो खंय गेल्लो आनी थंय जेन्ना भायर दर्यान गेल्ले कडेन ताजे आनी लेबरांचे कितें तरी केस्तांवां पेटले आसतलीं आनी हे ओरिसाचे जे लेबर आसा तांच्यांनी खंय ताजेर हल्लो केलो आनी ताजी जी कूड आसा, डेड बॉडी जी आसा ताका मारलो जितोन। ताजी बॉडी जी आसा ती लेफ्ट एट सी दर्यान ताका सोडलो। जे तांचे बोर्ड म्हणटा आमी, जाळे ओडपाचे बोर्ड जे म्हणटा पळय तें कातरलें, जाळ्यो कातरल्यो आनी जेन्ना ताजें मरण ताका डेड बॉडी थंय सोडली ताका खंय थंय उडोवन ते सुसेगाद हांगा आयले, हांगा नांगर लायलो आनी कांयच जावंक ना कशें ते खंय हांगा आयले, देंवले, बॅगां घेतले आनी आपल्या गांवांत चलत गेले। जे हांगा लोक सांगता की जेन्ना ही बोट हांगा आयली ते बोटीर जेन्ना जाळे नासलेले आनी ओनर नाशिल्लो आनी कांय नुस्तें नासलें, तांकां खंय मातसो दुबाव मारलो। पूण आतां बिकॉज फिशींग बॅन चालू आसा, सगळ्यो बोटी तडयेक येवपाक लागल्यात, तांच्यांनी चड लक्ष दिवंक ना। पूण जेन्ना आयज जेन्ना एक न्यूज पातळ्ळी की एक अननोन डेड बॉडी जुवारी रिवरान मेळ्ळ्या आनी ताजे मागीर तांकां कळून आयलें की ही जी डेड बॉडी जी मेळ्ळ्या ती खंय तरी मंजुनाथाची आशिल्ली। ताजे मागीर तांच्यांनी संशय घेवपाक चालू केलो। तांच्यांनी खंय हांगा लोकां कडेन वासपूस केली आनी तेन्ना तांकां कळून आयलें की ही बोट खंय हळू हांगा येवन नांगराक लायली आनी ते जे लेबर आसा ते हांगच्यान खंय चलत गेले। सद्याक जी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की हांगा पुलिसांनी रावंड मारलेलो आसा, तांच्यांनी वेगळे वेगळे एंगलांनी तपास चालू केल्लो आसा, पूण अजुनी कन्फर्म जावंक ना। पूण एखादी जे हांगा सुत्रां सांगता, जे हांगा बोट ओनर सांगता तांचे हिशोबान एक मोठे वस्तू घेवन ते तकलेक मारून जे ओनर आशिल्लो तो तांचे बरोबर गेल्लो फिशिंगेक, ते लेबरांनी खंय ताका मारून दर्यान उडयलो आनी ते हांगा येवन चुपचाप आपल्या गांवांत गेले। आतां पळोवचें पडटलें की जायते फावट पुलीस सांगता केन्ना तुमी लेबर घेता तांचें एक व्हेरिफिकेशन जावंकूच जाय। आतां हे बोटीर जे कामगार गेल्ले तांचें व्हेरिफिकेशन जाल्लें काय ना खबर ना। तांचें जरी व्हेरिफिकेशन जाल्लें आशिल्लें जाल्यार एखादी खंय तरी पुलीस तांचे डिटेल्स काडून तांच्या गांवांत वचून तांकां धरूंक शकता आनी ताजे मागीर कळूंक शकता की दर्यान जालें तरी कितें आनी कसली केस्तांवां पेटली आनी कित्याक लागून ही केस्तांवां येदे मोठे इन्सिडंटाचेर पावले आनी खंय तरी काम करपी मनशांनी आपल्याच पात्रांवाक मारून दर्यान सोडलो हाजी वासपूस फुडें जातली। सद्याक तरी पुलीस हांगा येवन खंय वेगळे वेगळे एंगल्स लोकां कडेन वासपूस करून खबर काडून गेल्ले आसा।